बाबू बिन सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव उलयतां आनी आयज सेमीस भेट दिता ते ओतम्या नॉटन लेपोलदिना आनी सेंड्रा फालेरो हांच्या ओतम्या पासून आमच्यो गोरसो आमची मागणी हे मिसान दवरून मागताना उगड्यास तरी आमकां कोणे तरी म्हणलेले म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेले हांव तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टवतल्यांक मतीन धरून आमची चण एकल्याची गरज देवा म्हाका धरून ही मिसाची भेट भेटूया. हे कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सुख पिडेन आसलेल्यांक दोन्या देवाची पेकोणी काळजां मतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोन्या देवाचें बरेंपण मागूया. आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकारी जावया आनी देवाचे उपकारी रावन ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, मनशाची काकलूट दिसून मनशांक सोबार तरेच्या बांदपासांतली सोडूंक मनशान आपली शांती अणभवूंक खुशालकायेन आपलें जिवीत सारूंक देव आपल्या पुताक ह्या संवसारांत पाठयता. जेजू आपल्या बापाची काकलूट शांती आनी खुशालकाय मनशांक सोबार तरांनी अणभवूंक दिता. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकांय पाठयतां. अशें म्हणून आयज तोच जेजू आमकांय पाठयता. तर पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचो सांगात घेवन देवीक काकलुटीचें दूद जावं एकामेकाच्या जिवितांत शांती आनी खुशालकाय हाडूंक वावरून ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन बापाची कृपा मागुया. आयज जेन्ना देवीक काकुतीची आमी परब समरंभता फिस्ट ऑफ डिवायन मसी देवाचे काकूत मितमेर नासलेली शीम नासलेली पूण तरी आसतना ही देवाचे काकुतीक हांवें जायते पावटी उदार आनी आदार दिवंक ना देखून म्हज्या जिवितांत वावरूं. हेच देवाचे काकुतीक हांवें ताचेर विस्वास दवरून चिवंक ना देखून हेच देवाचे काकुतीचेर हांव पाती येवंक ना देखून देवाच्या आनी एकामेकाचें बोक्षणी मागूंक म्हणया. हांव पारकी सर्वदा आनी तुमकां बाबा पडिल्लो मोसो सांगतां वायटा धरून बरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओमोसो अपराध ओमोसो अपराध ओमोसो गोड अपराध हे पासत पागिवन सदांच कुवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदवेदार देव आमची काकूत करू आमची पातकां बक्षून आमकां सासनांच्या जिवितांत पावूं. आमेन. सर्गी आनी शांती सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुज्या तोर वैभवा बसत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बाबाचे सुद्दा सोमिया देवा देवाचे शेरे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सासणाच्या काकूत सार देवा वर्सान वर्स वासकांची परबे वरवीं
तुझे परजेचो भावार्थ तू जीवो करताय आनी आमकां तूं दिताय ती कुरपा वाडयताय अशें कसलेंच कोत नासतना नितोड सावन आत्म्या वरवीं नवो जल्म मेळूं आनी खऱ्या रोगता आमकां सोडयल्या देखून आमी तुका दिनवासूंक पावूं आनी तुजी सोडवण आमकां मेळूं आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेथान राज वट चलयता सासनांच्या आसास्ता आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. बाबात्याचो जमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण सजमो नासलो. कितें तांचे लागीं आसलें तितलेंय तीं बागाक दवरतालीं. दोन दूतान व्हडा बळान सोम्या जेजूचे पुनर्जिवनपणाक गोवाय दिताले आनी तांकां सगळ्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मोदें कोणाक कांय उणें नासलें. जांचे लागीं भाटां वो गोरां आसलीं तीं विकून तांचे दुडू तीं हाडटालीं आनी दोन दूताच्या पांयाशीं दवरतालीं आनी मागीर जोण एकल्यान आपआपले गोरचे पोरमोणें हे दुडू वांटालीं. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराक दिनवासांत तो कितलो बरो. ताचो माये मोग मीत मेर नाशिल्लो. आनी एक पावट म्हणुया. सर्वेस्पराक दिनवासांत तो कितलो बरो. ताचो माये मोग मीत मेर नाशिल्लो. इज्रायलाच्या पुता दुवानी म्हणचे ताचो माये मोग मीत मेर नाशिल्लो. आरोणाच्या पुतांनी म्हणचे ताचो माये मोग मीत मेर नाशिल्लो. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्याल्यांनी म्हणचे ताचो माये मोग मीत मेर नाशिल्लो. जबाब. सर्वेस्परा दिनवासांत तो कितलो बरो. ताचो माये मोग मीत मेर नाशिल्लो. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोयत वेले. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्ली वोती कोर्तुबा. हांव मोरचो ना, हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कोर्तुबा वर्णितलो. सर्वेस्परान म्हाका कास लायली, बरीच कास लायली, पूण मोन्नाच्या चोपक्यांतलो ताणें म्हाका सोडयलो. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासांत तो कितलो बरो. ताचो माये मोग मीत मेर नाशिल्लो. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सोदीचो फातर. हे सर्वेस्परान घडून हाडलां हें पळोवन आमी तटाक जाल्यांव. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासांत तो कितलो बरो. ताचो माये मोग मीत मेर नाशिल्लो. भागयन जुवाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या न्हू, जो कोण जेजू अभिशेक म्हूण सोत मानता तो देवाचो पूत, आनी जो कोण बापायचो मोग करता तो ताच्या भुरग्याचोय मोग करता. देवाच्या भुरग्याचो आमी मोग करता म्हूण हे कुणा वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग करता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणगे ताच्यो आज्ञा पाळूंक आनी ताच्यो आज्ञा जोडनय. कित्याक जांकां देवान जोम दिला ताणें संवसाराचेर जोयत वेला. संवसाराचेर आमी जोयत वेला तें हें आमच्या भावांत कोण संवसाराचेर जोयत व्हरतात जायत. जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयला म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय तर उदका आनी रोगता वरवीं आनी आत्मो हाका गवाय दिता. कित्याक आत्मा म्हणल्यार सत. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उदगार. सोमी म्हणटा थॉमास, म्हाका पळयलो देखून तुवें विश्वास दवरलो. पळयनासतना विश्वास दवरता ती खरेंच सुभागी.
क्रिस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शु वर्तमान महिमा तुका सोमिया जेजू पुनो जीवन जाला तेच सांजे मुणगे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शी सोमलेले आसले तांची दारां जुदेवाचे भिरांतेन बंद करून दवरलोली जेजू भितर सरलो आनी तांचे मोदेकोत उबो रावलो ताणें तांकां म्हणलें शांती तुमकां हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली सोमयाक पळोवन शीस खुशाल जाले नव्यान जेजून तांकां म्हणलें शांती तुमकां जसो बापान म्हाका पाठयला तसो हांव तुमकां पाठयतां अशें म्हणून ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी ताणें म्हणलें पवित्र आत्मा घेयात जांचीं पादकां तुमी बक्षिशात तीं तांकां भोगसतलीं आनी जांचीं पादकां तुमी भोगशिना जशात तीं तांकां भोगसोवचीं ना जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जवळो म्हणलोलो तोमास तांचे मोदेकोत नासलो देखून दुसऱ्या शिशांनी ताका म्हणलें आमी सोमयाक पडेला पूण ताणें तांकां म्हणलें ताच्या हातान हांवें किड्यांची कुणां पळयल्या शिवाय आनी किड्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाली बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सोत मानच्याक ना 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांच्या मदेकोत उबो रावलो ताणें म्हणलें शांती तुमकां उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें तुजें बोट हांगा घाल हे पडे आसात म्हजे हात तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीन घाल ह्या फुडें आनी दुबाव दवरिनाका पूण बाबाट दवर तोमासान ताका जाप दिवन म्हणलें म्हज्या सोमिया आनी म्हज्या देवा जेजून ताका म्हणलें म्हाका पडयलो देखून तूं विस्वास दवरताय पडनासतना विस्वास दवरता ती खरेंच सुभागी आनी जायत्यो कुणां जेजून शिसां हुजीर केल्यो त्यो ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक ना पूण जेजू म्हणल्यार अभिशीक आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास दवरून ताचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात जेजू क्रिस्ताचें शु वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता बाबो भयणान एक वसीन जाता केन्ना काजरा हॉलान नाचों गेलें म्हणटलें आमगे ईदार जालें आतां नाचपाक कितें खबर कितें काट काय म्हूण केन्ना काजरा हॉलान नाचों गेलें गेलें न्हू बरें समज नाचता आसतना कुंपास फाल्स मारले कितें म्हणटाय कोण नाचो जाणटो कितें म्हणटा म्हणटा नाचपाक बंद कर म्हणटा काय दाखयता चले भाशेन नाच म्हूण बाबू भयणा न्हू काजरांत गेल्या तेन्ना आमी जाणा गुळेक मातसो आसत पूण कोण कोणाक बंद करिना आनी कोण कोणाक बंद करिना तेन्ना उदीक जाल्यार आनीकूय उमेद दिता आनी आनीकूय उमेद दिता कित्याक जें बरेंपण नाचांतल्यान मेळटा तें चालू दवरूं कित्याक तूं लग्नाक येयला जाल्यार नाचोंक येयला वो खुशालकायेन वांटो घेवंक आयला आनी खुशालकायेन वांटो घेवंक आयला तेन्ना हेंच बरेंपण आसा तें आयच्या दिसा देव काकुतीच्या आयताराक अणभवया आनी हेच देव काकुतीच्या आयताराक अणभवया तेन्ना पयले सुवातेर जालेली गजाल कोण एक अस्तुरी आपल्याचो जीव दिवंक सोदताली आनी जीव हे भाशेन दर्यान भितर वचून पोंवत भितर आनी मागीर परत येवंक जायना मागीर तुवें बुचकोडून मरोंक सोदी अशें योजिल्लें आसतना तिच्याच भितर एक आवाज जालो आनी तिच्या भितर आवाज जालो त्या आवाजान ताका म्हणलें मरोंक सोदता न्हू एक कित्याक पासय मारिना तूं आनी पासय मारूं ती वेळेर गेली वेळेर पासय मारतना जायती मुखार पावली
परत आनीक एक आवाज काड जावन जालो फाटी वळोन पडे आनी फाटी वळोन पडले जाल्यार तिची पावलां आसलीं पूण कांय कांय पावलां धुवन गेलोलीं कित्याक दर्याचें उदक थंय वेळेर पावलोलें आनी तें वेळेर पावले उपरांत ताणें तें पुसून उडयल्लें आतां हीं दर्याचीं पावलां पुसून उडयलीं तेन्ना जालेली वस्त ती फाटी नियाळताली आनी काळजान सावन हो भास जाली तेन्ना नियाळान तिणें म्हणलें म्हजें फाटलें जिवीत आसा तें तुजें पुसून व्हेलां जूंय तीं पावलां गेल्यांत तशीं हे खातीर देवाचेर पातये आनी दर्यान वेचे परस दर्यान सावन तुका मेळ्ळेलें बरेंपण आसा तें घे आनी तुज्या जिवितांत जिये आपल्याचो आत्मघात करची आसली ती सोडून दिलें देवाचेर पातयेली देवाचेर विश्वास दवरलो आनी आमच्या जिवितांत हीच देवाची काकूत आमी भरपूर अनुभवता आनी देवाची काकूत भरपूर अनुभवता तेन्ना हेच काकुतीन आमकां जायतें बरेंपण मेळ्ळां आनी देवी काकुतीन आमकां तर जायतें बरेंपण मेळ्ळां म्हज्या तुज्या जिवितांत सावन आमी अनुभवलेली वस्त तीच देव काकुतीन मेळटा ना जाल्यार पळोवया आयच्या वाचपांसान पासून आमकां त्यो वस्तू मेळटल्यो पयली सुवातेर जायते पावटी प्रस्न येता पाद्री शिंदकुमसार कित्याक जावचें तातूंत देवाची काकूत मेळटा आनी ताची जबाब आयच्या दिसाक आयच्या शिववर्तमानान वाचलां तातूंत मेळटलो जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बोगसतलीं जांची पातकां तुमी बक्षिना जशात ती तांकां बोगसोची ना दुसऱ्या वतांनी पाद्रेक पातकां बोगसुचो हो देवान दिल्लें बरेंपण आसा आनी देवान दिल्लें बरेंपण आसा तेन्ना तुजीं पातकां जर बोगशिता जाल्यार पाद्री बोगशिना तुजीं पातकां बोगशिता जाल्यार देव बोगशिता आनी हेच खातीर देवाची काकूत ती आनी देवाची काकूत तुवें आमकां मेळटा तेन्ना उरलेली गजाली तुवें घेवया थॉमसाक एक नांव दिलां आनी तें म्हणल्यार दुबावाचो शीस पूण थॉमस दुबावाचो शीस तितल्यानूच सोंपना आनीक एक व्हडली वस्त थॉमसान आमकां दिल्या ती हेर दुसऱ्या शिसांनी दिवंक ना खुंच्योच दिल्या थॉमसान बसोन जेम काडटा कितें तरी कितें कितें बरें शिसा मदें थॉमस पयलो जाणें जेजूक म्हणलो म्हज्या सोमिया आनी म्हज्या देवा जो तर दुबावाचो जाल्लो जाल्यार केन्नाच म्हणचो नासलो जेजूक म्हज्या सोमिया आनी म्हज्या देवा पूण थॉमसान म्हणलें खरें ताच्या हातान किड्यांची कुणां पडूंक जाय कुशीन भालो मारलेलो तें पडूंक जाय जंय उदक आनी रगताचो निमणो थेंबो देखून व्हांवलो आनी जेजू सोवेन तोरें थॉमसाक तर पळोवंक जाय आसलें जाल्यार बिस्तो न्हू तो भावार्थान वाडलेलो थॉमस तो आनी हेच खातीर भारतान देखून थॉमस पावलो म्हणटा आनी भारतान देखून तो थॉमस तर पावलो जाल्यार हें देवाचें बरेंपण जें आसा तें आमकां दिवंक तो पावलो आनी आमकां तर दिवंक पावलो जाल्यार हीच देवाची काकूत तो आमकां वांटूंक आयलो पूण देवाची काकूत आमकां दोर दिसा मेळटा तेन्ना ताचो वापर करतात काय आमी एक सादी वस जेन्ना आमकां सगळ्यो वस्तू सवलती आमकां मेळटा तेन्ना कोण ताचो वापर करिना आनी कोण वापर करिना तेन्ना घराको तर बांय आहा उदका वालोर कोताय आतां जाल्यार सारको करपा न्हय कित्याक पंप पंप स्टार्ट मारलो जाल्यार घरां उदक येयलें आयच्या दिसा जातलें सायसा म्हळ्यार उदक वयतलें तेदो ना म्हटली काय म्हणपा न्हय गरज तितलें उदक दवर वापर सुबेज बिस्तो तर कोणेंय उतर उदक पिड्याक वता जाल्यार म्हटली काय म्हणपा न्हय आयज आनी हाल्या मातसो बिस्तो पिड्याक नाका कित्याक उदक येवपा ना आतां ह्यो वस्तू जेन्ना ना जाता तेन्ना आमी ताचो वालोर करूंक लागता पूण देवाची काकूत तशी न्हय कित्याक आमकां देवाची काकूत दोर दिसा मेळटा दोर घोडयेक मेळटा आनी जितले पावटी हांव देवाक म्हणटलो हांव चुकलो देव म्हाका बक्षूंक तयार आसा आनी हेच खातीर
देवाची काकूत्वर म्हाका तो सदांच फुकट मेळ्ळली आसा. ते फुकट मेळ्ळेले वस्तूची हांव म्हज्या जाय त्या पावटी बेपरवा करता आनी बेपरवा करता आनी मागीर देवान दिलोलें बरेंपण आसा तें मागीर हांव जियेना. आनी देवान दिल्लें बरेंपण तर जियेना मागीर हांव म्हणटा टेकन फॉर ग्रांटेड. हो दुसऱ्या उतरांनी देव बक्षिता न्हू, वायट केल्यार कितें जाता. देव बक्षिता न्हू, देवा लागीं बोक्सोणें मागतलो. देव बक्षिता न्हू, देवाची काकूत मरता तेन्ना मागतलो. एक पावटी एकल्या पाद्रीन असो शर्माव सुरू केलो. तुमच्यांनी जिवितांत जाय तें करा, मोसा करता करा, वायट करता करा, सगळें करा, पूण फुडल्या आयताराक सांगता म्हणूंक लागलो. आनी फुडल्या आयताराक भरपूर लोक जालो. कित्याक पमिशन मेळटा सगळें वायट करूंक. आतां पूण आहा तातूंत कितें तें पळोवया. आनी लोक सुबेज जालो तेन्ना ते पाद्रीन अशें म्हणलें खंय, गेल्या आयताराक हांवें तुमकां सांगलोलें न्हू तुमच्यांनी सगळ्या तरेचें वायट करूंक जाता म्हूण. आतां पूण आसा तें सांगता, पूण तूं मरच्या आदीं 3 दीस मातसो तुजें जिवीत बदल. लोक आसोंक लागलो खंय आनी कांय कांय जाण म्हणूंक लागले खंय फादराक, फादर 3 दीस आदीं मरच्या आदीं सांगूंक जाता. आनी त्या फादरान म्हणलें खंय, सांगूंक जायना न्हू जाल्यार मोजाय नाका. म्हज्यान तुज्या जिवितांत देवाची काकूत इतली आसा की देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो मोरो पर्यान आनी कुरसार मोरो पर्यान दिलो. ताचें रीण म्हज्यान आनी तुज्यान फारीक करूंक जाता काय. आमचे खातीर ताणें आपल्याचेंच बलिदान केलें, कश्टवलो मेलो आमच्या असक्तये पासत. काकूत देवाचें आमकां दिवचें पासत ताचें रीण फारीक करूंक जाता काय. देवाची काकूत आमकां सदांच मेळटा आनी देव काकूत इवन ह्या खातीर ह्याच देवाक सदांचोच म्हूण घेवचो काय. जो तर देवाची काकूत तर म्हाका मेळ्ळली आसा, देवाचें बरेंपण तर म्हाका मेळ्ळलें आसा जाल्यार आमीच करता हांव ती वस. कोणय तर बरें उलयता, बरो स्वभावान जियेता ताका आमी सदांच मान दिता, ताका आमी सदांच बरेंपण करता. देवान तर दिल्लें बरेंपण तर आसा जाल्यार ह्याच देवाचें बरेंपण मानून घेवंक नाका काय. येस देवान दिल्लें बरेंपण तें जियोंक नाका काय. आनी येस देवान दिल्ली काकूत ती हांवें आपणावंक नाका काय. उबी रावया. सत्मानतां देवाक सर्पोद्वेदार बापा स्वर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा जेजू ख्रिस्ताचे एकले सुताकामच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्यावर विंगर समोलो अंकुवार मरितान सोलमोलो पोचप्लात काल ताने कोस सुसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आणि ताका निकी पिलो तो मेले आमोदेन देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो शिवन चलो स्वर्गात चोडलो सर्पोद्वेदार देव बापाच्या सुयाक बसला. तुय तांची बियान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जेवणपण सासनाचे जिवीत आमेन. आमचे गुरु आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोचेची मोगान सेवा चाकरी करून देवाची काकलूट शांती आनी खुशालकाय अनुभवूंक दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोचेची मागणी आयकून घेवंक आपले पोचेचे प्रश्न सुटावे करूंक वावरून पोचेच्या जिवितांत बरेपण हाडटले दूत जावंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. आमच्या जिवितांत येतोल्या हाल उपद्रांनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची काकलूट शांती आनी खुशालकाय आमी अनुभवूंक बापाची कृपा मागुया.
कुटुंबांत आमच्या समुदायेंत आनी वावराचे सुवातेर एकामेका सोवें मोग आनी हुस्को दाखोवन बोरेपण विस्तारतोली मनशां जावूंक आमकां बापाची कृपा मागुया। बापा तूं काकुतीचो सागर आनी सुची काकू तुज्या पुताक कुर्सार खिडावन तुवें आमकां दाखयली आनी ताच्या कुशीनसान व्हांवलेल्या उक्तान उदकान रोगता वरवीं तुवें आमकां तुजे काकुतीन भरलें आनी सोर मनशा कुडाक तुजी सोडवण दिली। तर जेजूची काकूत मानून घेवं जेजून दिलोलें बरेंपण सदांकाळ मानून आमच्याच बरेपणा पासत न्हय पूण समेज मनशाच्या बरेपणा पासत हीच काकूत व्हांवली म्हूण मानून घेवं आमी ते काकुतीचे जोरीशीन धांवूंक आमकां आयतीं कर तुज्या स्पुता जेजूचे नवीन आमेन। बाबू भयणनो हे आमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले सांग म्हण म्हाका बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आख्खी पवित्र सोबेच्या देवाक सोबे स्वरूप मानून घेव। देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा पुनर्जीवन जेजूचे जोयत समारंभ तुजी भुरगीं हे बलिदान तुका भेटयता तुजे पदवेन तुवें आमच्या हातांनी दिली ही देणी बदलून तूंच हे जेजूचे रुपांतरान मैमेवन गायन ओकोत देवं आमकां ओळखूंक दिताय आनी ताच्या कोणवाडायतल्यान तुज्या जिविताचें उदक आमी पियोंक दिवं तुजी शांती आमच्या काळजांनी सोय क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन। सर्वेस्व तुमचे सवे आसो आमची काळजां बारुया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्वरा पवित बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर कड्यान सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून हे उत्तम काळा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बली तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासा सगळो संवसार आनी सोर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार बापा खरोसून पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या अपवीत आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवीत कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड
आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरोन ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्कियात आनी कांयात, ही मोची कूड तुमचे बसोत समोर पोवचे. तेच परीच्या वणदा तोच ताणें कालच घेतली, तुका नव्या दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्कियातान हातलें पियेयात, ही मोच्या रगताची कालच, नव्या आनी सासणे करारचें हें रगत, पातकांचें बोक्सणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें, हें मोच्या उगडासाक करात. बाबाचो गुड चेसू मेलो चेसू जिवन चला चेसू नव्यान येतलो. बापा चेजूच्या मरणाचो पूण जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेजूची कुडान रगोचे उतर आमा समेसांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आके पृथ्वीचेर विस्ता लोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनो जिवनपणाचो बरो असो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तूं पोडसोडीत मुखार मोडपडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भाग्यवंत तुजे भाग्यवंत दवर मृतान सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सास्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या चेसू वरवीं त्या चेसू सांगता त्या चेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वोंदोनान वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. आमच्या सडवणाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन मुडिया. आमचे बापा स्वर्गींच्या चे नाव पवित्र तुजे राज आमकां येव तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बोक्षितांव तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां तांणी कळून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोथवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे आदर नुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दिया तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमियात वेमोशे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पोवीत संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण
हांव सोत मानता। सोगल्या वस्तूं परोस तुजो हांव अदीक मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता। ह्या वेळार तुजे भोव अमोळेक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता। म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा। तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका। आमेन। प्रार्थनिया। सर्वेश्वरा जिव्या देवा, पुनो जिवन जाल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतां घेतल्या। हे संस्कारा वरवीं तीर जाल्ले नवे जिवीत आमचे भितर निरंतरी वाडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन। आमेन। बसुया। कोपेलाच्यो कोडोन्यो गेल्ल्या आयताराक इस्टराच्या दिसा धर्मदान जालां 40,150 रुपया। तुमच्या उदारपणान देव बरें करूं। आयज हे मिसाची मांडावड केल्या आरजी कॉल विभाग, तांकां आमचे दिनवास। फुडल्या आयताराक मांडावड करतली पयल्या आनी दुसऱ्या मिसाची आक्षे आनी जामगाड विभाग। तिसऱ्या मिसाची मांडावड करतली संदेशकारां। भाऊ भयणांनो, गोराब्यांचेर आशिर्वाद आमच्या कोपेलाच्या वर्दान आतां सुरू जातलो। फाल्यांच्या दिसाक सांग कांय वस्तूंचो उगडास करता। पयले सुवातेर तुमगे मोनजा तुमकां ओळखता, म्हाका ओळखना ती, तेका हांव कोण दुसरोच। आनी हे खातीर मोनजा ती मातसो बांदून दवरा, कित्याक तेंक कोण ना सांगो। दुसऱ्या वर्दान मागीर म्हणटाय दोरूंक मेळना फादर, तो आयज दोरूं मेळना म्हणटा, तो खंय गेलोलो पडोंक दोरूं मेळना म्हणटाय। तो तूं सुसेगाद रावल्या आनी वखतार मागीर दोरूं मेळटा, तो दोरूं मेळटा तुका, मेळपा ना। आनी हे खातीर विनोदी करून म्हणटा तुमची मनसात आसा ती मातसो तांकां आदीस फुडें तांच्या जाग्यार दवरचें। तुगे काबार जाल्यार सोण काय ना काय, कित्याक सायडीन वयता आसतना तो कोण भोंवताय काय मग ते येत। दुसऱ्या वद्दान विनोदी करून मात्ता 4 वरांचेर सुरू जातलो, तुमी ताच्या आदी तयार रावा। खंयच्यान कॉमेस करतलो सांगूं जायना, आनी खंयच्यान कॉमेस करता तो सांगूं जायना। तेदना गुडेक तुगे वाड्यान दोग जावं पडत, वो तुगे वाड्यान दुसरो कावर दिवपाक 12-3 जाण आहा ते येत। हे खातीर तयार रावात। खंयच्या दिसा कोणागे जातले ते आतां सांगतलो। पाद्री घरान येता तेन्ना तो पियो वो ना पियो, ताका कितें उदक जाय काय म्हणून विचारा, कित्याक कांसार जाताय। तीच वस तुमकां जर करूंक लायलोली जाल्यार म्हणटा आसलोली हितून कपलाको देखून उदक देखून दिलो ना मग आमकां। आनी हे खातीर म्हणटा मातसो कितें पिवं वो ना पिवं तें सेपरेट विचारा। विचारल्यार तरी मातशें बरें दिसता, कोणे तरी विचारलें कितें आपल्याक। आनी हे खातीर उगडास सरा मिशीन न्हू पाद्री आहाय तें, कित्याक गेल्ले तें सुमान आख्खे सुमान इगोरच्या लागीन तुवें बेसमेंत जाला। आतां हे वदान जाता इगोरजेचे पाद्री येतले, पूण इगोरजेचे पाद्री येता तेन्ना मोदें मोदें कोत मोरना आनी मागीर काजरां सगळीं येताय, तेदोना पाद्री उण जाता। उण जाता तेदोना दुसऱ्या आहाय तेंच्यांनी आख्खें कावर करूंक पडटा। हे खातीर म्हाका कोणाच्या तोंडांत तूं आयको नाका, कितू ओगोत जालो 4 आसान रावतालो ते भाशेन तर म्हणटा जाल्यार हांव तुका सांगतलो तूं सगळें बेजमेंत कर म्हूण। दुसऱ्या वद्दान कोरोना महामारेक लागून कोणाकूय तर आपल्याच्या घराचो आशिर्वाद गोराब्यांचेर आशिर्वाद घातलेलो नाका। पयलोच फुडाऱ्यांक सांगा, कित्याक घराको येवन मागीर इसूत केलोलो पाद्रीक नाका। म्हाका केल्यार जाता, कित्याक दुसरे पाद्री येताय, दुसऱ्या पाद्रीक केलोलो नाका। हे खातीर मातसो थोड्यांनी सांगलोलें आहा आपल्याच्या घराचो बेजमेंत कोण नाका करचें ना, कांय वायट ना, कित्याक कोरोना महामारेक लागून तुमकां तो दिसता तुमचें घर बेंजार करचें न्हू म्हूण करचें ना। तुमी मातसो पयलो सांगात वखतार सांगो राव नाकाय, तुमगे फुडाऱ्या सांगा, ते फुडारी सांगिल्लो म्हणटरी आमकां तें घर खुंचलें मागीर कळटलें।
दुसरी वस्त आहा ती ही कोरोना महामारेक लागून मातसो थोड्यो वस्तू काळजीदारपणान करच्यो आसा. आमी येता तेन्नाय मास्क घालून येतल्यो. तुम्ही मातसो तुमच्या कुटुंबान आसा तेन्ना मास्क घालून रावचे म्हूण आमची विनोवणी. फुडारी आसा ते तांकां वाट दाखोय म्हणल्या आनी हांवें मागलोलें आसा फुडाऱ्या लागीन आनी तुगे फुडारी कडेन तुमच्या लागीन मागत. पाद्रीक मातसो लागीं लागीं आसा ती व्हरता तेन्ना मातसो मोटरसायकलींचो वापर करात म्हूण. कित्याक मागलोलें आसा कित्याक बरे भाशेन जावं. जितलो कांसार जातलो तितलो मागीर वेळ जातलो. आनी परत म्हणटा कोणाक तर नाका. घरान घोराब्याचो बेजमेत केलोलो मातसो तुमच्या फुडाऱ्यांक सांगा. कोण येतलो कोण पावतलो तें मात सांगचो ना. पूण इगोर्जेच्या पाद्री आनी हांव हो बेजमेत करतल्या. आशिर्वाद हे भाशेन जातलो. बारावेर आर्चिकॉल पाळडे पांडिकॉल गोटुंगे आनी किड्डोले हे विभाग. तेरावेर सोवर्शे उलांडो सेंट एंटनी तेंबी आफ्रामेन आनी गोटनीबाट. चवदावेर कोंजे सिनायबाग आनवटे मॉन्झॉन आनी न्यू मॉन्झॉन. पंदरावेर आक्षें जामगाड आनी दुमगाड. कोणाकूय तर मेळूंक ना जाल्यार तुमच्या फुडाऱ्यां लागीं विचारा कित्याक तुमच्या फुडाऱ्यांक ही मॅसेज तांच्या वॉट्सॅपाचेर पावतली. बाबू भिणारू हांवें म्हणलेलें तें गेल्या आयताराक आमची तरणाटी कांय खाणाच्यो वस्तू तुमकां विक्रेक दितली. आनी खाणाच्यो वस्तू विक्रेक दितली तेन्ना आमच्या कपेलाचो जो फंड रेजींग आसा तो सुरू जाता. आतां हे ते ट्रायल अशे तरणाटे करता. तुमी तांच्यो वस्तू घेतल्यात म्हूण रावता. भायल्यान ते आसतले सान्नां बोलिना अशीं ते वस्तू विकतले. कांय कांय वस्तू विकतले. आतां आयताराच्या आयताराक ते विकतले. कित्याक विकतले ही तयारी करूंक जेन्ना आमच्या कपेलाक आमी फंड एकठांय करता आमकां तयार वस्तू मेळूंक. तयार वस्तू म्हणजे कितल्यो खंयच्यो वस्तू खपता खंयच्यो वस्तू खपना खंयच्या वस्तूंक लोक व्हरतलो खंयच्यो वस्तू लोक व्हरचो ना हाचो अदमास करूंक जाय. आनी हे खातीर त्या तरणाट्यांनी आपूण रिस्क घेवन सुरू केल्या. तुमी तांकां आदार सहकार दितल्यात म्हूण रावता. कितें तर बरें जावंक ना सांगात. हाचो टेस्ट बरोच ना. हाचो टेस्ट बरो आसा कित्याक तुमी सांगता ते भाशेन मागीर आमकां फुडाराक ह्यो वस्तू करूंक मेळटल्यो. आयज SSVP संस्था आपल्या उदारपणान तांच्या कितें तरी माग घेवन बॉक्सां घेवन भायर रावतली. तांकां तुमच्यांनी कितेंय तुमच्या उदारपणान दिवं येता. आतां मी संपल्या उपरांत लोक जावन भायर सरता तो सरा. कोणाक बोटल्यो तुमी हाडल्या उदकाच्यो त्यो आलताराच्या पोंदाक दवरा. हांव त्यो बेजार करतलो. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. अनसोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुपकार.